तुम्ही MP एक मेळून आयला चेअरमॅनाक रिगार्डिंग द गेट्स अशें आयकूंक येता कितें डिसिजन जालें तें आनी कितें डिस्कशन आशिल्लें मेन? आयज म्हज्या वांगडा आमचो बाब जयंत जाधव आसा जो चेअरमॅन आसा रवींद्र भवनाचो, तसोच आमचो संतोष बरोबर आसा जो आमचो मुरगांवचो प्रभारी आसा भारतीय जनता पार्टीचो, आमचो मंडळ अध्यक्ष बाब अविनाश नायक आसा, तसोच बाबू पेडणेकर आसा आमचो, महेश नायक आसा आनी बाबू कामत आसा. सो आयज आमी MPD चेअरमॅनाक मेळ्ळे. तेजे पयलीं काल आमी वास्कोचो आमदार आनी हांव वचून आमी डेलिगेशन घेवन चीफ मिनिस्टराक मेळ्ळे डॉक्टर प्रमोद सावंताक ऑन द इश्यू ऑफ डावन रॅम्प आनी अप रॅम्प एट बायणा. सगळ्यांक एक कन्फ्युजन आसलेलें कितें बाबा तो रॅम्प आसा तो आमकां पब्लिकांक यूज करपाक मेळटलो काय ना, आनी तेज्या लागून मातशें खंय तरी मिसअंडरस्टँडींग आसलेलें. आनी जेन्ना आमी काल CMा कडेन उलयले, CMान आमच्या फुड्यान एश्युरन्स दिल्लेले की बाबा इट वील बी ओपन फॉर द पब्लीक म्हणून. आनी तेज्या लागून आयज आमी डेलिगेशन घेवन आयज आमी MPD चेअरमॅनाक मेळपाक येयले. आनी MPD चेअरमॅना कडेन जेन्ना आमी उलयले ताका विचारलें जाल्यार MPD चेअरमॅनान हॅज मेड अ व्हेरी क्लियर स्टेटमेंट बाबा इट इज टोटली ओपन फॉर पब्लीक म्हणून. वी डोंट हॅव एनी इंटेंशन टू स्टॉप द मुवमेंट ऑफ द पब्लीक. दॅट रॅम्प डावन रॅम्प एंड अप रॅम्प वील बी टोटली ओपन फॉर द पब्लीक. तेज्या लागून कोणाकूच थंयसर टेन्शन घेवपाची या भिवपाची गरज ना म्हणून आमकां सांगलेलें आसा. आनी हो जो स्टेटमेंट आसा MPD चेअरमॅनाचो, आनी चेअरमॅन हॅज ऑल्सो एग्रीड बाबा हेन्सफोर्थ वेन एवर ही गेट्स अ ऑपॉर्च्युनिटी वी वील टेल द मिडिया ऑल्सो बाबा इट इज टोटली ओपन फॉर द पब्लीक. हेज्या लागून कसलेंच कन्फ्युजन ना. तो कितें म्हणटा प्रॉपर्टी MPDची जाली सुद्दां जाल्यार दीस इन्फ्रास्ट्रक्चर वीच हॅज बीन बिल्ड इज फॉर द पब्लीक आनी पब्लिकाक तेजो फूल यूज करपाचो अधिकार आसा म्हणून. आनी तेज्या लागून म्हाका दिसता क्लियरली आमकां तेणें आयज सांगलेलें आसा सगळ्यांक की बाबा दे वोंट बी एनी इश्यू बाबा आमी गेट घालून तो रस्तो बंद करतलो हे करतलो म्हणून कांयच ना. इट वील बी टोटली ओपन फॉर द पब्लीक म्हणून ते सांगलेलें आसा. त्याच प्रमाणे काल CMान आमच्या फुडें कलेक्टराक फोन मारलेलो आसा आनी कलेक्टराक इन्स्ट्रक्शन दिल्लेलें आसा की टू रायट टू MPA चेअरमॅनाक बरें म्हणून बाबा दीस रोड whether it will be open for public काय ना म्हणून. So in writing the MPA will also write to the government saying that baba it is a public infrastructure and this will be totally open for the public. हे लोकांक लागून ओपन आसतलें, हेज्या लागून कसलोच कन्फ्युजन ना. and this road up ramp and down ramp is totally open for the public. सर आता CM म्हणटकर तुमची गेल्या विकाक एक मिटींग जाली CMा बरोबर आनी कॅबिनेट अप्रुवल आयिल्लें आसा हॉस्पिटलाचेर. ताजेर तुमी कितें सांगूंक शकता? 20 बेडेड हॉस्पिटल वॉज अ ड्रीम प्रोजेक्ट इट सायड आसूं ताजेर कशें? पळय, फर्स्ट ऑफ ऑल आय वूड लायक टू थँक्स टू द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा जो आमचो एक प्रोजेक्ट आसलेलो आनी सगळ्यांक आमच्या मुर्मुगांवच्या लोकांक दिसतालें की बाबा हांगा एक खंय तरी हॉस्पिटल जावचें म्हणून. आनी तेज्या लागून आमचो कंटिन्युअस फॉलोअप आसलेलो. आनी आयज हांव आमच्या मुखेलमंत्रीक धन्यवाद म्हणटा कित्याक तेणें हो कॅबिनेट डिसिजन घेवन जी लँड आसलेली 4000 स्क्वेअर मिटर ती आयज तेंच्यांनी आमच्या हेल्थ डिपार्टमेंटाक हँड ओवर केल्लेली आसा. आनी तेज्या लागून जो प्रोजेक्ट आमच्या हॉस्पिटलाचो आसा इज ऑन अ फास्ट ट्रॅक. आतां ऑलमोस्ट तेजो डिझायन रेडी जाल्लो आसा एंड इट वील बी गोईंग फॉर द एप्रुवल जाल्या उपरांत तेजें फावंडेशन जातलें टेंडर जाल्या उपरांत सो इट इज अ क्वेश्चन ऑफ अनदर 2 to 3 months तेजे भितर तें फावंडेशन घालपाचो आमचो फुल्ल प्रयत्न जाल्लो आसा. आनी इट इज अ रियलिटी बाबा आमच्या मुर्मगांव गोवान सड्या भागांत जे 20 बेडेड हॉस्पिटल आसा ते आमकां रेडी जातले आनी हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट जो आसा तो आख्ख्या आमच्या मुर्मगांव वास्कोच्या लोकांक हेजो बेनिफीट जातलो. सर आता हालीं एक फायनान्स मिनिस्टरान एक स्टेटमेंट केल्लो आसा की अप टू 12 lakhs इनकम देर विल बी नो टॅक्स. ताका तुमी कशें पळयता एज अ MLA फॉर गोवा? सो अगेन आय वूड बी व्हेरी थँकफूल ऑन बिहाफ ऑफ द पीपल ऑफ मुर्मगांव गोवा तशेंच आख्खे गोंयच्या लोकां कडसून हांव थँक्स म्हणपाक सोदता ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीजी तशेंच आमची फायनान्स मिनिस्टर मॅडम सीताराम मॅडमीक. कित्याक आयज जो 12 lakhsचो स्लॅब केल्लो आसा इनकम इट इज अ म्हाका दिसता खूब बेनिफीट आमच्या बारीक लोकांक जातलो. जेंचे पयलीं 4 लाख सुद्दां इनकम आसतालो तांकां टॅक्स भरचें पडटालें. आयज 4 लाख न्हू 4 लाखासून 12 लाखाचेर येयल्लो आसा म्हणून जेजो मंथली 1 लाख सुद्दां इनकम आसा ताका सुद्दां 1 रुपया टॅक्स भरपाची गरज ना. जेजो इनकम 12 लाखाच्या वयर वयता आयज तुमकां खबर आसा एक कॉमन मनशाची सॅलरी काय 1 लाख आसना, बट तरी पासून 1 लाख सुद्दां जो मनीस सॅलरी घेता ताका सुद्दां
आयज 12 लाखाच्या वयर इन्कम गेल्यारूच तो टॅक्स भरचो पडटलो, नाल्यार म्हाका दिसता हो टॅक्स म्हणटा तो टोटली फ्री जाल्लो आसा. आनी एक बरी गजाल हे आख्खे आमच्या गोंयकाराक आनी आख्ख्या देशाक मेळ्ळें आसता. आनी हे धाडस म्हाका दिसता फक्त आमची भारतीय जनता पार्टीचो गव्हर्मेंटूच करूंक शकता, आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर करूंक शकता, तशेंच आमचो गोंयचो मुखेलमंत्री आयज हे बजेटाक तेंच्यांनी वेलकम केल्लेले आसा. तेज्या लागून खरेंच आमी सगळे लोक जे देशाचे लोक खरेंच तेंचे आभारी आसा. इतले जावन सुद्दां केन्ना केन्ना क्रिटिसिजम फेस क्रिटिसिजम हे असतात ते क्रिटिसिजमाचे कितें वी हॅव टू बी व्हेरी पॉझिटिव्ह आनी हांव पॉझिटिव्ह रावन काम करीत आसा, घेवन फुडें वचत आसा. कित्याक म्हाका खबर आसा कितें क्रिटिसिजम हे असतात आनी आय वेलकम क्रिटिसिजम. कित्याक बाबा खंय चुकता आमी जाल्यार हांगा क्रिटिसिजम कशें आसता, कांय चुकनासतना क्रिटिसिजम करपाक लागलेलो आसा. आयज जेन्ना हांव MPAच्या चॅरमॅनाक मेळ्ळो, हांव तेजे कडेन उलयलो हे डावन रॅम्प अप रॅम्पाचेर उलयलो वेर गेट वील बी ओपन. त्याच प्रमाणे सेकंड इश्यू जो आमचो आसलो फोर्टाचो जो किल्लो हांगा आसा तेज्या लागून सुद्दां आयज झगडोन आयज MPAन एप्रूव केल्लेले आसा एक वाट. आनी ती वाट आमकां भायरसून फक्त पब्लिकाक लागून आमकां ती वाट मेळटली भितर. आनी तेज्या लागून तेंच्यांनी आमचे आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटाक ती वाट हँडओवर केल्ली आसा. तेजी सर्वे जातली आतां फुडल्या विकाक आनी म्हाका दिसता हे पब्लिकांक तो रस्तो मेळटलो. त्याच प्रमाणे आमचो फोर्ट रिस्टोरेशन जातलो. त्याच प्रमाणे जो वायस रिगल पॅलेस आसलेलो तोवूय MPA हॅज एग्रीड, चेअरमॅन हॅज एग्रीड टू हँड ओवर इट टू द गोवा गव्हर्मेंट ऑन अ लीज बेसीस फॉर 99 years. सो आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन हँड ओवर जाता दॅट वील बी ऑल्सो बी ओपन फॉर द पब्लीक. म्हणजे असे कितलेशे इश्यू आसा जे आयज आमी MPA कडेन डिस्कस केल्लेले आसा. त्याच प्रमाणे MPA हांवें एक रिक्वेस्ट केल्लो आसा आयज जो आमचो सड्याचेर एक तांचो धाकटोसो एरिया आसा, ती एरिया अरावंड म्हाका दिसता 200 square meter कितें एरिया आसा. दॅट एरिया शूड बी हँड ओवर टू गोवा गव्हर्मेंट टू इरेक्ट अ स्टॅच्यू ऑफ छत्रपती महाराज शिवाजीचो एक स्टॅच्यू घालपाक लागून थंयसर हें करचें म्हणून तेवूय रिक्वेस्ट केल्लेले आसा. त्याच प्रमाणे आमचो एक प्लेग्रावंड आसा DPRाचो तोवूय लोकांक लागून पब्लिकाक लागून सांजच्या टायमाचेर ओपन करचो म्हणून हेवूय ताका रिक्वेस्ट केल्लेले आसा. एंड हे सगळे हे रिक्वेस्ट आमचे आसा ही हॅज एक्सेप्टेड. ऑफिशियली आमी तांकां ते बरयतले आनी आय थिंक दीस इश्यूज वील बी सॉर्टेड आउट. तुमी म्हटलें अशें क्रिटिसिजम करता तांकां करीत रावनी हे जे आमचें काम आसा पब्लिकाक लागून इन द इंट्रस्ट ऑफ द पब्लीक लोकांक कितें जाय हे दिवपाचें काम आमचें आसतलें. आनी तेज्या लागून आयज आमी डेलिगेशन घेवन जे चेअरमॅनाक मेळ्ळे वी आर व्हेरी सॅटिस्फायड. कित्याक चेअरमॅन वॉज व्हेरी पॉझिटिव्ह एंड ही हॅज मेड इट व्हेरी क्लियर जे लोकांच्या भितर मिसअंडरस्टँडींग आसलेले ते सगळे क्लियर करपाक लागून आयज तेंच्यांनी आमकां बऱ्या भाशेन तेंच्यांनी केलें. कित्याक ऑलवेज कशें जातालें MPAचें आनी आमचें खंय तरी टसल जातालें आनी ते टसल जावचें न्हू म्हणून म्हाका दिसता CM हॅज टेकन ऑल दीस इनिशिएटीव एंड आमचो वास्कोचो आमदारूय आनी तसोच हांवेंनूय हे इनिशिएटीव घेवन आमी हे सगळे जाग्यार घालपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. सर फाल्यां एसेंब्लीन क्वेश्चन आसतले आमी खूब क्वेश्चन 2 दिसाचे फाल्यां म्हणटा तो फक्त आमचो गव्हर्नर स्पीच आसतली आनी आमकां मेळटा तो एकूच दीस तो फ्रायडे. तेजे भितर आमी खुबशे क्वेश्चन्स घातलेले आसा. ते आतां खंयचे येतले येवपाना ते आमकां पळोवचे. बट आय वील बी द वॉयस ऑफ मोर्मा गोवा दॅट इज फॉर शुअर. हे लोकांक हांव विश्वास दिता कित्याक आय ऑलवेज बीन द वॉयस आनी हांव हे वॉयस थंय एसेंब्लीन जे प्रमाणे म्हाजें जातलें ते प्रमाणे हांव काडटलोच हो आवाज उठयतलो आमच्या मोर्मा गोवाच्या इश्यूआक लागून. तो लाईव्ह दाखयतात आमी कितें रे छान मरे ते इश्यू गेल्या कितले दीस पेपरांनी गाजता, लोक वास्कोचे लोकूय उलयता. हे सगळे इश्यू घेवन आमी आमचो आमदार संकल्प आमोणकर हाका घेवन आमी आयज चेअरमॅनाक मेळ्ळे आनी चेअरमॅनान खूब बरे रितीन ते आपूण सॉल्व करतलो, आपूण ते करतलो अशें म्हणून ताणें सांगिल्लें आसा. जायते इश्यू आशिल्ले, रॅम्पाचो इश्यू ताणें सांगला. तशेंच MPT जो ग्रावंड आसा तो एक ग्रावंड लोकां खातीर बंद आसा तोय ताणें शेनवार आयतार हे आपूण उक्तें दवरतलो अशेंय आमच्या आमदाराक ताणें सांगिल्लें आसात. तशेंच एक छत्रपती शिवाजी महाराज हे आमच्या सगळ्यांचे आराध्य दैवत, ताचो एक पुतळो हांगा जावचो हें आमच्या आमदाराक सदांच दिसतालें आनी ताणें MPAक रिक्वेस्ट केला की ताणें आमकां एक जागो दिवचो, 200 square meter जागो दिवचो. तेंय ताणें आपल्या भाशणान आपल्याक सांगला की आपूण आमकां दितलो म्हणून. हे सगळे इश्यू जवळ जवळ ताणें बरे तरेन सॉल्व केल्ले आसात. तशेंच आमचो माननीय मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हेय तांचे कडेन ह्या विशयी उलयल्ले आसा आनी ताणें तांकां आश्वासन दिलां की आपूण सगळे इश्यू सॉर्ट आउट करता म्हणून. आमदार संकल्प मुर्मुगांवचे आणि दाजी साळकर वास्कोचे आमदार म्हणून हांव बाबू कामत आमचे बायणाचे रहिवासी सुकूर फर्नांडीस, मानू मागीर डॉक्टर निखिल परुळेकर आणि श्याम नाईक अशें आमी काल CM डॉ प्रमोद सावंत आणि आमचे अध्यक्ष श्री दामोदर नाईक हांकां मेळपाक गेल्ले.
सकाळी खरं म्हटल्यार आमदारांनी दामू नायकाक आमच्या अध्यक्षांक हाडून तो रॅम्प दाखयल्लो. आमी एक निवेदनूय दिलें की हो रॅम्प सदांच पब्लिकेक ओपन आसचो म्हणून. त्या वेळाचेर आमदारांनी दाजी आनी संकल्पांनी जेन्ना इनिशिएटीव घेतलो, सीएमांनी कलेक्टराक फोन केलो, कलेक्टरा कडेन उलयले आमच्या फुड्यानूच, अध्यक्ष दामूच्या फुड्यान, आनी कलेक्टराक सांगलें की एमपीएक तुमी एक लेटर बरया की तो रॅम्प क्लियर जावनी म्हणून. आमचोय डिमांड होच आसलो की चेअरमॅनान स्टेटमेंट करची पब्लिकाक की तो गेट जी घातल्या ती केन्ना बंद जावची ना. ते म्हणटात की गेट दवरल्या ती फॉर इमर्जन्सी म्हणून आज आमदारांनी आमकां सगळ्यांक एमपीएच्या चेअरमॅना कडेन व्हेलो, तेजे कडेन डिस्कशन जालें. तेंच्यांनी सांगलें की जेन्ना ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा तुमचे कडेन पब्लीक स्टेटमेंट करतले, आनी बाय हेजी युनिट आसल्या CISFचे हे असल्या कारणान केन्ना इमर्जन्सीक ते गेट बंद. पूण 24 hours बायणाचो अप रॅम्प डाऊन रॅम्प दोन्ही ओपन आसतलो. आनी पब्लिका कडेन आमी विनंती करता, इतले सगळे आमदारांनी पब्लिकान तो यूज करपाक स्टार्ट करपाक जाय. अर्ध्या पब्लिकाक खबर ना, पूण तेजो गैरवापर करचो न्ही, व्यवस्थीत वापर करचो येवपा वचपा खातीर. आनी तशेंच एमपीटीच्या चेअरमॅनाक आमी रिक्वेस्ट केला की तूं स्टेटमेंट कर म्हणून. आनी आमचो दोतोर प्रमोद सावंत, दामू नाईक आमचो अध्यक्ष, सगळ्यांनी हो प्रयत्न केला. आमदार दाजी, आमदार संकल्पान. आमी खूब खुशी आसा की चेअरमॅनाने आमचे एक्सेप्ट केल्ले आसा म्हणून. बाबू संतोष. नमस्कार. बेसिकली हांव आसा तो बायणाचो रेजिडेंट, आनी हो जो फ्लायओवर जो आयला तो फ्लायओवर इज गोइंग टू बी बेनिफिटींग द एंटायर वॉर्ड ऑफ बायणा. एट द सेम टायम इट इज द बीच डेवलपमेंट ऑल्सो विच हॅज टू हॅपन, and this is the major infrastructure what we have received after so many years, and we are really thankful to the government that today we have got such a beautiful infrastructure at Baina. But problem असो जालो की केन्ना गेट घाली की आमी इतल्या वर्सां आमी थंय रावल्या, इतल्या वर्सां आमचो एरिया तितली डेव्हलप जावंक ना, आनी जेन्ना ही एरिया सगळी डेव्हलप जाली तेन्ना सडनली वेन यू सी अ गेट विच इज कमिंग अप, डेफिनेटली इट इज अ क्वेश्चन मार्क की हाऊ थिंग्स विल वर्क. But then on that basis, we started following up with the Vasco MLA Daji Salkar. Yesterday we met the Chief Minister. Chief Minister has given us a 100% cooperation, assurance that things are going to be in the favor of the people from the area. So we, with help of our Murmugaon MLA Sankalp, who is my close friend, with help of Daji Salkar, with help of Jayant, who has also taken the lead, with help of all the people, we should be able to maximize the use of that ramp at Baina. But clearly say that I was a witness for this meeting. As sir had said that everything will be sorted out, and बारीक आमचे किती इश्यूज असलेले पळय, एक मांडलेले पळय. टेक एक्झाम्पल फॉर द ग्राउंड रॅम्पाचो त्याने क्लियरली कट सांगला की आमी ते सदांच ओपनूच दवरले म्हणून. सो इट वॉज अ फ्रुटफुल मीटिंग वॉट वी हॅड डन टुडे.